मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सांपावलो ते सांगाती विविध गांवांनी वचून सुवार्ता प्रगट करतात आनी क्रिस्ताचो संदेश दिवन येवन लोकांक पयसभेंत भितर हाडटा पयसभेच्यो संख्यो वाडयतात आनी चडयतात. आतां फिलिपी म्हळ्यार गांवांत ते आयल्यात थंय मागण्याची जमात आसा म्हणून सांपावलो थंय वेतात. थोडो स्त्रियो ह्या मागण्याच्या जमातीक हाजीर आसल्यो सांपावलो थंय वचून सुवार्ता प्रगट करता. ह्या जम्यामध्ये लिडिया म्हळी एक देबिरांतीची व्यक्ती आसली. सांपावलोचो संदेश आयकून सुवार्ता आयकून येवन तिणें आनी तिच्या सगळ्या घराण्यांनी पोशणान घेतलें. उपरांत सांपावलो ती सांगता आपणाच्या घरा येवन वस्ती करा. वय हें वाचप सर आवयांक आनी स्त्रियांक प्रेरण दिवन आसा. एक आवय देबिरांतीची जाल्यार देवासपणाची जाल्यार सगळें तिचें घराणें तिणें देवासपणाचें करयेत. एक आवय भावार्थाची व्यक्ती जाल्यार सगळ्या घराणें तिणें भावार्थ दिवयेत. आज आमची पोयसभा क्रियाळांची वाड जावन आसा आवयांच्या आनी स्त्रियांच्या भक्तीपणा वरवीं आनी तांच्या भावार्था वरवीं. वय आमचें जिवीत आमी नियाळ्यार आमकां क्रिस्ती भावार्थान देवासपण आमकां ल्हानतावन प्राप्त जाल्लें आमच्या आवयाच्या देखी वरवीं आनी तांच्या भक्तीपणा वरवीं. ते देखून सर आवयांनी देवासपणाचे व्यक्ती जावन भावार्थाची व्यक्ती जावन जियेल्यार तिचें घराणें मात्र न्हय सगळी पोयसभात आनी जिवाळ करूं जाता क्रियाळ करूं जाता. अशें करूंक हें वाचप सर आवयांक प्रेरण दिवन आसा. तशेंच आमी लिडिया बरी सुवार्ता आमी आयकून घेत आमच्या कुटुंबांच्याक आनी हेरांक आमी ती प्रगट केल्यार आमची पोयसभा आमी बळादीक करूं जाता. हो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपल्या आपोस्तलांक मजतदार बसयता. वय जेजून 12 जाणां आपोस्तलां विंचून काडलेलें आपणाचें मिसांव ताणें संवसारा मुंदरसून व्हरच्याक आनी आतां जेजून कुर्सार मरची घडी आयली. आपणाक कुर्सार मारतच आपले आपोस्तल भियेतले कंगाल जातले म्हूण चिंतून घेवन पयलेंच आपल्या आपोस्तलांक तो धैर्य दिता तांकां तयार करता. तांकां तो सांगता तुमी भियेनाकात हांव सर्गा चडून गेल्या उपरांत मजतदार हांव तुमकां धरतलो पळयतात तुमचेर धरतलो तो तुमचो वेळ आसतलो तो तुमकां धैर्य आनी बोळ आनी घटाय दितलो म्हणून तांकां बसयता. आनी जेजून बसयल्या प्रमाणेच घडलें केन्ना पळयतात मो आपोस्तलांचेर देंवलो त्या धैर्यान भरले. जेजू ते साख दिवंक लागले सुवार्ता ते प्रगटूंक लागले आनी अशें तांणी पोयसभा बांदून हाडली ती वाडयली आनी चडयली. तर आज जेजू आमकां होच संदेश दिवन आसा. आमी जेजूच्या पाटलाव करतना आमकां दगदणी आयल्यार आमी भियोंक नजो कित्याक जेजू सांगता भियेनाकात हांव तुमच्या सांगाता आसा. हांवें पळयतात म्या तुमचेर पाटयला पळयतात म्या तुमी स्विकार करा आनी पळयतात मो तुमचे थंय आयल्यार तो तुमकां बोळ दितलो घटाय दितलो आनी पळयतात म्या तुमी कितल्या मापान तुमच्या जिवितांत घेतात तितलें तुमी म्हाका साक्ष दिवंक शकतल्यात आनी हांवें दिल्लें मिसां तुमी जारी करूंक शकतल्यात. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.